Stating that the law and order situation was under control in the state, Home Minister Ravi Naik on Wednesday said that the state police had no intention of harassing anyone as far as the Bali incident was concerned and were proceeding with the case as per the directions of the court. Speaking to Goa 365 over the incident in which 3 UTA members were arrested by Crime Branch last Friday, the Home Minister maintained that the UTA members had themselves courted arrest and wondered why they had to go to the Crime Branch office. Already ते स्वतः जाऊन थंय येयल्ले आसा सगळे आणि ते नियंत्रण अरेस्ट करून घेतलेले आसा. ते येयले ते मुद्दम अदरवायज क्रायम ब्रांची तांकां येवपाची कसली गरज आशिल्ली. ते येयले थंय येयले म्हणटच तांकां ते जाय आशिल्ले तांकां ते केसीक जेन्ना तो इन्सिडेंट घडला तेसा ती एफआयआर रजिस्टर केल्या. ते एफआयआर ते सगळ्यांची नांव आसा हे तितले पळय. आतां क्रायम ब्रांची कडेन एफआयआर रजिस्टर पयलीं कोण नाशिल्लो तो कोंकणी पुलीस स्टेशन केल्ले आसा. ती हँडओव्हर तांणी केल्ली आसा. सो ताका लागून ते आनी हे काय ना पुलीस आपले जे आसा क्रायम ब्रांच हे करता. इन्क्वायरी चालू आसा. Mr. Naik said the Bali incident took place suddenly and the cases had been registered from both sides and the matter was now in the courts. लॉ अँड ऑर्डर प्रॉब्लेम तशी काय ना पण एकच इन्सिडेंट जालो तो बालीचो. तो एक बालीचो कितें जालें ते सडनली ते दिस ते घडून येयल्ले पण तेजेर आतां ऑलरेडी ती आतां कितें आसा केसी रजिस्टर जाल्ले आसा. दोनूय वाटेचे केसी रजिस्टर जाल्ले आसा आनी आतां मॅटर मोस्टली आतां कोर्टान आसा. सो ते कोर्टाचे डिसिजन बी कितें आसा ते प्रमाणे आमकां बायडींग आसा. सो पुलिसेक म्हणजे ते पुलिसेचे हे व्हडलेशें आतां हें ना तांकां हॅरेसमेंट कोणा करपाचें ना. पुलीस कोणा हॅरेसमेंट करना. जेन्ना इन्सिडंट घडलो तेव्हा तांकां ते ऑटोमॅटीक तांकां ते हें करचें पडटा हँडल करचें पडटा. Reacting to the statement of the opposition leader that he would sit in front of the police headquarters if UTA members were not released, Mr. Naik said that the state police were waiting for Mr. Parrikar to come there. आम्ही पळयताले काल पयले आनी पॉलिटिशियन आमी पॉलिटिकल गेले पुलिसेचे गेटीचेर रावतलो 9 दिसांनी 9 तारखेर आपूण घेतलो. आमी तेकाय पळोवपाक रावल्ले. म्हाका सांग ह्या देशाक कायदो आसा. ह्या देशाक कोर्ट आसा. ह्या देशाचे न्याय जे न्याय दिवपा लागून लोक बसले आसा. कोर्ट आसा आनी आसा. सो आमी तांकां तेंचेर बायंडींग आसता. आमी काय करूं शकना. प्रत्येक मनीस कायदो येवन हातीन घेवंक शकना. आमी पळयताले तेका ते आमी पळयताले तो थंय बसता